आज आपयल्ले प्रेस कॉन्फरन्सान तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता। आणि विषय जो आसा 26 तारखेक आमी एक दीस धरणे धरलेले जुंता हाऊसा कडेन आणि त्याच्या उपरांत मागीर सगळ्यांची मिटींग जावन आमचें ठरलेलें की राज्यातले जे वाहतूक खात्याचे चेकपोस्ट आहा त्या चेकपोस्टाचेर धडक दिवप। आता इतली वर्सां चेकपोस्टाचेर इलिगल मार्गान जे कलेक्शन जाता पयशांचे तेजे खूब जाणांनी व्हिडिओ काडले, पेपराचेर बातम्यो येयल्यो, पूण खंयच कोणाक तेजे सोयर सुतक काय ना। सरकाराक सुदारणा करपाची थंय काय ना। वयरसून कितें ऑनलायन पेमेंट करणारे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट ऑफिसांनी आतां चेकपोस्टाचेर कॅश ऑन पेमेंट दवरता आनी खंय तरी करप्शन करपाक स्कोप दवरता थंयचो। म्हणून हेचो सगळ्या गोष्टीचो निशेध करपाक आमची जी सरकार कामां करिना हेचो निशेध करपाक एक भाग म्हणून आमी मोहीम राबयल्ली। सगळे चेकपोस्ट जे वाहतूक खात्याचे गोंय राज्यान 5 चेकपोस्ट त्या चेकपोस्टाचेर वचप आनी जो अवैध मार्गान इलिगली जो पयशे कलेक्शन करता आनी ते वयर पर्यंत पावता त्या पयशांचे कलेक्शन करप आनी घेवन येवप थंयच्यान। आनी 2 दीस आमी हे केल्या उपरांत खंय तरी खडबडून जाग येयली यंत्रणेक। आनी काल जेन्ना आमी गेल्या उपरांत थंयसर मोपा पुलीस स्टेशनाचो PI जो आहा चिमोलकार तेणे आमकां आफोवन येयले आउटपोस्टाचेर येवन पुरवरी आफोवणे धाडले उपरांत आमी मेवळ्या उपरांत तेणे सांगलें कितें की तुमचे जे कितें इश्यू आहा आयज शेनवार आनी आयतार आसलेल्या कारणान मुख्यमंत्री बी बिजी आसलेल्या कारणान फुडले ऑफिशियल डे जे आहा फुडलो आठवडो त्या आठवड्यान तुमच्या वांगडा मिटींग केली वयतली आनी तुमचें आयकून कितें तुमचे विशय पळय आहा इम्पॉर्टंट कितें पळय पयलो सबसिडीचो विशय आहा हेचेर खंय तरी सरकार कितें तो निर्णय घेतले ठोस। दुसरी गोष्ट म्हणजे आमी मुद्दो मांडलेलो कितें की कॅश पेमेंट कित्याक चेकपोस्टाचेर तेचेर ऑनलायन पेमेंट चेकपोस्टाचेर सुरवात जातली आनी थंयसरूय CCTV कॅमेरे बसयले वयतले। हे 2 आश्वासनाचेर तेणी सांगलें की सरकारा कडसून आपल्याक इन्स्ट्रक्शन येयला ही मॅसेज तुमच्या पर्यंत पावय आनी तुमी थंयचे आंदोलन जे कितें तुमचें चालू आहा तें बंद कर म्हणून। त्या प्रमाणे हांवें थंय प्रश्न उपस्थित केलो कितें आंदोलन आमी कित्याक केला इलिगल मार्गान जो पयसो येता तो बंद करपाक। तेन्ना आमी थंयसरले आतां तूं आमकां वच म्हणटा आश्वासनाच्या आदाराचेर अशी आमी आश्वासनां खूब पयलीं तेन्ना तूं आमकां वच म्हणटा तेन्ना फाटल्यान जे पयशाचें कलेक्शन जाता ताका तूं सपोर्ट करता काय म्हणून। तर तेणी म्हाका कितें सांगलें की ना तें विजिलन्साचें काम। हांवें म्हणलें विजिलन्सान कितल्योच कंप्लेनी आमी दिल्यो पूण आयज पर्यंत म्हटलें कांयच जावना तेचेर कितें। मागीर परत तेणी कितें विजिलन्सान कांयच जावना म्हणून तेणी आमी ताका कळयलें। मागीर तेच्या उपरांत तेणी कितें ताका हांवें एक घटना आठवण करून दिली थंयसर की कांय वर्सां पयलीं 1-2 वर्सां पयलीं मायकल लोबोन आरोप केल्लो की चॅकपोस्टांचेर अवैध मार्गान पयशे कलेक्शन केले वयता। रेयेचे ट्रक, चिऱ्यांचे ट्रक, मागीर खडयेचे ट्रक, हेका लागून बांदकामाचे साहित्याच्यो रेटी वाडपाक लागलेल्यो आहा असो आरोप केल्लो। त्या वेळाचेर हांवें मुख्यमंत्र्याक एक पत्र बरयल्लें की आमचें म्हणणें आहा की अशें अवैध मार्गान पयशांचें कलेक्शन जाता हेची चवकशी करची। आनी ती कंप्लेंट म्हाजी काडून मुख्यमंत्र्यान क्रायम ब्रांचीक धाडलेली आनी त्या वेळाचेर होच चिमोलकार क्रायम ब्रांचीन PI आसलेलो त्या वेळाचेर। आनी ती कंप्लेंट जर इन्व्हेस्टिगेट करता जाल्यार ताका पयलीं मायकल लोबोक आफोवचो पडटलो आसलो। ताका खंय तरी भिवन हेणी त्या वेळाचेर म्हाका सांगलें कितें की हे प्रकरण आनीक आपूण वाडोवंक वचना, आपल्याक मातशें कॉपरेट कर त्या वेळाचेर की आपल्याक कॉपरेट कर, आपल्याक हितून भितर आनीक खोलान घालूं नाका आनी हांवें सांगलें तुका जाय तें डिसिजन घे आनी हांव थंयच्यान येयलो त्या वेळाचेर। आतां ती ताका याद करून दिली की त्या वेळाचेर तुवें योग्य डिसिजन घेतलेलें आनी चॅकपोस्टाचेर जर स्टेटमेंट घेवन सगळी जर कारवाई केल्ली जाल्यार आयज ही घटना घडची नासली, आमकां पयशे कलेक्शन करपाक थंय येवची पाळी येवची नासली। हे आठवण करून दिल्या उपरांत सरळ कितें आहा पुलीस बळाचो कसो गैरवापर जाता तेणें अरेस्ट करपाची धमकी दिली। हांवें सांगलें कर अरेस्ट दवर भितर दवर मागीर पळोवया म्हणून सांगलें कायदो कितें आहा पळय आनी कितें ना पळय तें। हांवें कोणाची लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब करूंक ना। हांवें खंयच्या ऑफिसाक कोण टॅक्स भरपाक येता किंवा सेस भरपाक येता हेका रिस्ट्रेन करूंक ना। आमी थंय जे इलिगल पयशे येता ते कलेक्ट करपाक रावले। मागीर जेन्ना हांवें सगळे गोश्टी कायद्याच्यो सांगल्या उपरांत म्हणजे आतां कायदे कोण जाणा म्हणून आमकां काल थंय आयज हांव ही प्रेस घेवंक शकता नाल्यार आयज खंय तरी हांव बिहायंड द बार्स आसतलो आसलो, लोकपान आसतलो आसलो, आयज मोपा पुलीस स्टेशनाच्या लोकपान आसतलो आसलो। सामान्य मनशाक कळ्ळें पुलिसाचे छळ जाता पळय हे उत्तम
उदाहरण पयल्या सगळ्यांनी खूब उदाहरणां पूण हे एक आतां ज्वलंत उदाहरण. मागीर तेणी हेचेर तोडगो काडटना म्हाका सांगलें कितें आपूण 2 पुलीस थंय डेप्यूट करता आनी जे पयशे कलेक्शन करपाक खंयच्याच तरेन आपूण दिना आनी त्यो गाडयो स्टॉप करच्या आदींच थंयच्यान धांवडपाचो बंदोबस्त करता. ह्या आश्वासनाचेर आमी आमच्या आंदोलन आमी मागीर 12-1 मेरेन थंय रावले 2 पर्यंत पळोवपाक. पूण तेंच्यांनी तेंची ड्युटी मागीर सारकी केली, सगळ्यो गाडयो धाडपाक लागले आनी एक 10 मिनटांक आमचे कडेन काल 4-5 हजार कलेक्शन जाल्ले, 5,000 कलेक्शन जाल्ले 10-15 मिनटांक थंयसर. जेन्ना पयलीं स्टार्टींग येयल्ले तेन्ना आफोवच्या पयलीं. म्हणून अशा रितीन ज्यो पळय गोश्टी पळय सगळ्यो पळय आहा आनी ह्या आश्वासनाचेर आमी त्याच पुरते स्थगीत केलां आमचें आंदोलन पळय. आयज आमी परत वचपाचे आसले ते त्याच पुरते स्थगीत केलां आनी हांव प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सरकारा पर्यंत पावोवंक सोदता आनी पुलिसा पर्यंत आनी चिमुलकारा पर्यंतूय पावोवपाक सोदता. तेणी दिल्लेल्या आठवड्याच्या आश्वासना प्रमाणे आमी त्याच पुरते स्थगीत करतात. जर तर आठवड्यान तर फुडल्या कांय निर्णय येयलो ना किंवा आमची कितें आयकोन बाजू घेतली ना, सरकारान ठोस निर्णय घेतलो ना जाल्यार सोमाराक हांव ताका लिखीत स्वरुपान परत एक निवेदन दितलो की तुज्या आश्वासनाचेर सरकारान कांय निर्णय घेवंक ना तेन्ना इमिजिएटली आमकां आमचें आंदोलन फुडें स्टार्ट करचें पडटलें. आनी येता त्या फुडल्या सोमारच्यान, फाल्यांचो आठवडो जावन फुडल्या सोमारच्यान तेच्या हो आठवडो जावन तेच्या फुडल्या सोमारच्यान आमचें आंदोलन पळय तें परत सुरवात जातली. अशा रितीन हांव ताका तेच्या पर्यंत ही मेसेज पावयता प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान. आतां दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें आहा, आमी जेन्ना 2 दीस थंय आंदोलन केलें त्या वेळाचेर पयले दीस RTO इन्स्पेक्टर संदेश नायक म्हूण आसलो. तेणी शांतपणे भितर बसून जें आमी कितें काम करता ताका खंय ताडकाटी हाडूंक ना कांय ना. दुसरी गोश्ट, दुसऱ्या दिसा वामन प्रभू इन्स्पेक्टर आसलो, तेणी कल्ल्यात कामांक खंय आडकाटी हाडूं तो भितर. कित्याक ते विचारपाकूच शकना, कित्याक हे पयशे येता ते इलिगल मार्गान येता म्हणून थंय काय कोण विचारूंकूच शकना पयशे कोण कित्याक घेता काय म्हणून, आनी तेजेर ऑफेन्सूय जावपाक शकना. जर तर पयशे हांव घेवंक शकना जाल्यार RTOय घेवंक शकना कितें. पूण तेका लागून कितें आसा की काल जो इन्स्पेक्टर आसलो मंदार आडपयकार तेणी थंय मस्ती करपाक स्टार्ट केली काल आनी रस्त्याचेर तमाशा. आनी पयले फावट इतिहासान आमी पयले की RTO इन्स्पेक्टर भितर ऑफिसान बसता आनी भुरगे थंय 2 कामांक दवरता, सेक्युरिटी आसता सरकारान दिल्लो, तो गाडयो सांबाळपाचें काम करता आनी 2 भुरग्यां ते इलिगल कलेक्शन करता, एकटो आहा तो टॅक्स मारता, टॅक्साच्यो रिसिटी, आनी इन्स्पेक्टर जो आहा तो बसून आसता. पूण हो मंदार आडपयकार काल भायर रावन रस्त्याचेर येवन ट्रकवाल्या कडेन भिकारी भीक मागता तो पयशे मागपाक कॉमेंट्स केले. ते मागीर हांवें ते चिमुलकाराक नदरे काडलेले. पूण तेका लागून मागणी करता की हो मंदार आडपयकर म्हणटा काल जो इन्स्पेक्टर आहा हेची खंय तरी त्वरीत थंयच्यान हकालपट्टी जावंक जाय. मंदार हटाव चेकपोस्ट बचाव हो आतां स्लोगन आसतलो सरकारा कडेन. आमचो फुडल्या आठवड्यान जेन्ना बोलणी जाता पयलो स्लोगन आसतो मंदार हटाव चेकपोस्ट बचाव. आनी हो मंदार आडपयकार म्हणटा पार्श्वभुमी जर पयली खंयच्या कंपनीन कामाक आसलो कितें आसलो जाल्यार सरकारान तेजी चवकशी करपाक जाय. बाबा हेणी कितें केलां पयलीं, कंपनीचो मालक तो चितो आहा काय मेलो हेच्या अत्याचारान, तिची चवकशी खंय तरी आयज जावपाक जाय. सगळी कंपनीची दशा कितें जाली ही खंय तरी चवकशी जावपाक जाय. मागीर हेंच्यो पार्श्वभुमी पळोवन हांकां सरकारी नोकरेन घेवंक जाय. जो मनीस मोल्या चॅकपोस्टाचेर आसतना अचानक हेका उखल्लो म्हणजे अचानक उखल्लो म्हणजे कितें हो सगळ्यो रेटी बिटी काडपाक भोंवपाक लागलो. मोहीन कितले पयशे घेता हे ते म्हणून वास्कोन जेन्ना ही चवकशी करता म्हणून मोहिनांक कळ्ळें इमिजिएटली हेका थंय उखल्लो. त्याच प्रमाणे आतां म्हाजी मागणी सरकारा कडेन की हेका इमिजिएटली थंयच्यान उखलपाचो. कारण हो काल थंय रस्त्यार देंवन कलेक्शन भायर करपाक लागलो. हो दुर्दैवी प्रकार आमच्या वांगडा कॉम्पिटिशन मारपाक. असले मनीस नालायक मनीस असले डिपार्टमेंटाक हे सोबाना हांगासर. म्हणून आमकां मागणी करता सरकारा कडेन शेवटी की हेका थंयच्यान काडचो. आनी कितें तुमकां म्हाजो विशय जाला ब्रीफ करून तुमकां कितें विचारपाचें जालें. आतां सद्याक तेणी हें आश्वासन दिलां की तें कॅश घेवचें ना म्हणून हिंगा चॅकपोस्टार. ना आयज चालू आसतलें सगळें. काल कितें सांगलेलें हांवें की आमी आंदोलनाचे काल आसले पळय कितें आमचें आंदोलन काल चालू आसलें म्हणून हांवें सांगलेलें कितें आयज कॅश खंयच्याच भाशेन घेवपाची ना म्हणून तेका लागून 2 पुलीस डेप्यूट करून सगळो ट्रॅफीक जो आहा तो थंय पयशे घेनासतना धाडलो. आयज चालू जातलें परत. आयज जाय जाल्यार आनीक कोणी आंदोलन करूं येता वचून. गोंयच्या जनतेक आव्हान करता की पयशे थंय अशेंच मेळटा तेणी रावन थंय पोवचो आनी पयशे जाता. पळय आमी पयर 45,000 केल्ले, काल पळय 15 मिनटांक 5,000 केले म्हणून बऱ्या पैकी हे जाता. थंयसर वचून आयज कोण रावंक शकता कितें. आमकां आतां आश्वासनाचेर त्याच पुरत्यान स्थगीत म्हटलां.
सोमार पर्यंत काय जायना त्या चिमुलकाराक पत्र दिवप कायदेशीर सारखे आणि सांजचे मागीर परत कॉमेस करा.